म्हापशेच्या बोडगेश्वर देवळात चोरी प्रकरणात बांगलादेशी नागरिकासहित 4 चोरांक महाराष्ट्र पोलिसांनी अटक केल्या। खापोली रायगड पोलिसांनी ह्या चोराक धरल्या। त्याच्या कडल्यान रायगड पोलिसांनी 7 लाख कॅश, 3 मोबाईल, 3 स्क्रूड्रायव्हर हे जप्त केल्यात। नमस्कार, हा ओमकार फळारी आणि तुम्ही पळयता प्रुडंट। चोरांनी 2 फंडपेटी फोडून सुमार 12 लाख रुपये चोरले। मास्क घाल्ल्या 4 चोरांनी सेक्युरिटी कदेलाक बांधून जिवे मारपाची धमकी दिवन फंडपेटी फोडली। देवस्थान समितीन म्हापशा पोलिसीक ह्या विशीं माहिती दिल्या उपरांत पोलिसांनी पंचनामा करून तपास सुरवात केली। बोडगेश्वर हो गोंयान वांगडाच कर्नाटकान, महाराष्ट्रान तसो फामाद आसा। नवसाक पावपी देव आणि राखणदार म्हणून त्याची नामना पाताळत आसा। पूण ह्याच देवळाक आता चोरांनी लक्ष केला। 2 म्हयन्या फातोडेर 4.5 वरांचेर ह्या देवळात देवाच्या पादुकाची पेटी चोरांनी फोडिल्ल्यान खूब बोवाळ जाल्लो। त्या प्रकरणात म्हापशा पोलिसांनी रोखडेच कर्नाटकांतले दोगांक अटक केली। पूण 28 तारखेक ह्याच देवळात परतून एकदा चोरांनी 2 फंडपेटी फोडून 12 लाख चोरले। हो सगळो चोरीचो प्रकार देवळाच्या CCTV फुटेजीन कॅप्चर जालो। घडणूक घडटकूच पंचनामा करून म्हापशा पोलिसांनी तपास सुरू केलो। मात देव बोडगेश्वरूच पोलिसांच्या कामाक तेंको दिता अश्यो घडणुक्यो घडपाक लागल्यो। आता हो नेमको प्रकार कितें तें पळयात। ज्या दिसा चोरी जाली तेन्ना म्हापसा पोलिसांनी CCTV फुटेज चॅक केली आणि CCTV फुटेजीन जे चोर दिसता तेका सोदपाक पोलिसांन तपास सुरू केलो। मात तेंका रातभर तपास करून CCTV फुटेजेर दिसल्या ते चोर तेंका ट्रॅक जायनासले। अचकीत रायगड महाराष्ट्राचे पुलीस गोंयांत येतात। रायगड चोरी जाल्या आणि त्या चोऱ्याची टोळी म्हापसा ट्रॅक जाता म्हणून तेंका माहिती दिता। ते उपरांत महाराष्ट्र पुलीस आणि गोंय पुलीस तपास सुरू करतात। त्या रातीक बोडगिनी वाठारांत जितले मोबाईल ट्रॅक जाल्ले त्याचो ट्रॅकिंग करीत म्हापसा पुलीस चोरापर्यंत पावले। म्हापशाच्या बोडगेश्वर देवळात चोरी प्रकरणात बांगलादेशी नागरिकासहित 4 चोरांक महाराष्ट्रान अटक केली। मजगती ही केस पळयल्यार देव बोडगेश्वरूच महाराष्ट्र पुलिसांच्या रूपात आयला आसूये म्हणून सध्या लोकांची भावना आसा। जागृत देव बोडगेश्वराची प्रचिती जाय ते फावटी लोकांक मेळ्ळ्या। प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी।